सगळ्यान पयलीं हांव आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता की हांकां G20 हे समीट जे आसा हेजो अध्यक्ष म्हणून हांकां जे 20 कंट्रीज एट इंटरनॅशनल फोरमाचेर निवडून जे आसा तांची नियुक्ती केली म्हणून आनी येदो व्हडलो प्रेस्टीज जे आसा मेळटा आसतना हेमी गोंय स्टेट हेजो तेमी उगडास केलो आनी गोंयान ही समीट जे आसा मिटिंगी जे आसा करपाचें तेमी ठरयलें. हें दाखोवन दिता की आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीक गोंयचो आनी गोंयच्या लोकांचो कितलो प्रेम आसा आनी गोंयचे जे आमचे लिडर आसा आमचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचेर हांकां कितलो विश्वास आसा आनी ही जी सरकार जे आयज जी गव्हर्मेंट जी आसा चलयता जे भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा सरकाराचे जे आसा निवडून जे येयल्ले कडेन आसा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद तनवडे हेंचेर जे आसा आमचे सेंट्रल लिडरशिपाक जे आसा कितलो विश्वास आसा हें जे आसा हें दाखोवन दिता. तशेंच ते फाल्यां गोंयांत जे आसा मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट जो आसलो गोंयची जनतेचो एक ड्रीम प्रोजेक्ट आसलो आनी तेका ते उद्घाटन करपाक लागून फाल्यां जे आसा ते गोंयांत येता तेका लागून आनी वर्ल्ड आयुश हेची क्लोजिंग सेरेमनी आसा तेका लागून ते गोंयांत येता. आमी तेंचो जो आसा वेलकम करता तांकां आमी जे आसा तांचो स्वागत करता जनता पार्टीचे तर्फेन आनी मागता की आमचे नरेंद्र मोदीजी आमच्या देशाचे पंतप्रधान जे आसा अशेंच जे आसा गोंया खातीर जे आपलो प्रेम जे आसा सदांच जे आसा व्यक्त करतले म्हणून देव बरें.